आयचे वाचपान खेरीतपणी शिव वर्तमानांत आमी पळयता हांगासर जुआंव बातिस्ताची खबर आमकां आयकूंक आयिल्ली आसा आनी जेजू ताची तोखणाय करता. सगळे प्रवादे मदीं की भाशेन हो प्रवादी जो बाळांक जल्मलेल्या भुरग्यां भितर स्नान दातार जुआं परस व्हड दुसरो कोण उपजोवंक ना. आमी जाणा, जुआंव एके भाशेन मदेस्ती पोन्ने करार आनी नवे कराराक, आनी ताणें जेजूची वाट ताणें तयार केली. पूण ही वाट तयार करता आसतना ते आपलें जिवीत सादेपणीन तो जियेलो. तोय महान मनीस प्रवादी एके भाशेन की जेजूची वाट तो तयार करतालो, एके भाशेन मनशांक शिकोवन दितालो. पूण ही शिकोवन दिता आसतना ताणें आपलें व्हडपण ताणें दाखोवंक नाय, पूण खालतिकायेन ल्हानविकायेन ताणें ही आपलो वावर फुडें व्हेलो. अशें देखीक साबार सांत आमकां दिसतात.